आप बना कर आप बना कर बना ऊपर थे ऊपर हळे आलो बना हळे आलो थे बना ऊपर होनी थे ऊपर बना पार्किंग गाडी एक लागली मग तुका कळोंक ना इतली लागल्या ती लागली आणि पुढे येलो आणि मातसो रावलो आणि मागीर परत गेलो चल मागीर पळोवया कितें जाता ते जावं हय गाडी मारून कोणचे म्हणले अरे पोहोचलो का गाडी साहेब कोण तुझा कोण साहेब तुझा म्हाका सांग ज्या गाडयेचेर त्याने मारले पळय ती गाडी खंय माझी गाडी लागून नाही ही आतां गाडी लायल्या पळय ती गाडी खंय सकयल आहा ओके जाम कितें जाला कितें बरं कितें जाला कितें एकदम तो हो येयलो स्पिडीन येयलो खंयसून ओके आणि दोन चार कोणे मारून येला बाबा कोण हो ओके खंयसून मारून येयलो आणि मागीर हांगासर पावलो पडलो ओके कितल्या गाडयांचेर मारून येयला तो फुल डॅमेज आहे गाडी त्याची म्हणजे 2-4 गाडयांचेर मारून येयला तो कितें टायट आहा फुल टायट आहा म्हाका मारता फाटल्यान गाडीचे तुजेरूय मारपाचो रावला म्हणून तो रावला येवन मागीर आतां लोकांनी आडयलो ताका आडयलो आणि ब्रेक मारला आणि रावलो ओके मागीर कितें जालें रे तू ये न्हू बाबा कितें जालें कोण तरी कितें जालें गाडी माझ्या लागली तुझ्या कडेन लागली पियालाय तू हांव न्हू हा गोंयच्या साहेबाचो दर्शक थंय येयल्लो खंय येयलो रे लागली पूण पियालाय तू हय हा पूण गाडी खंय मारीत येयले तू वयर लागली न्हू कितल्या गाडयांक लागली एक कारीक लागला आणि लोक म्हणटा 4-5 गाडयांचेर मारीत येयलाय मरे पहिला ओके मैं मारले पूण जेन्ना तुवें गाडी मारली जेन्ना तुवें गाडी हा मानते करता पूण जेन्ना तुवें गाडी मारली तेन्ना रावंक नाय तू कितें जालें हांव म्हाजी गाडी चलयतूच येयलय मग तुका खबर तुवें मारली म्हणून लागली कट जाली न्हू एक सायडीक कट पूण रावंक नाय तू खंयचो तू एक्चुअली आम्ही बॉम्बे स्कूल पण तू हांव गोंयचो म्हापशाचो लागल्या म्हणून म्हणले बाबा चल गाडी सुटी कितें आतां पळया खंयच्या गाडयेक मारली तुवें गाडी हांगासर आडयला म्हणून रावला तो नाजाल्यार रावपाचें वचपाचें परत सायडीचो टायर हो गेला तो होडी आजीला कडे गेला तो कोण पडा चालूच आहे अरे तू गाडी मातशी सायडीक घाल यस नाव सांगा तुमचें रेमी सर आम्ही पळयलं की एक ब्रेझा गाडी जी आसा ही MH रजिस्ट्रेशन ही हांगासरल्यान कितें फास्ट गेली आनी गाडी कोणाचेर मारीत गेली एक्झॅक्ट कितें मॅटर कितें आहलो ते म्हाका खबर ना आमी ते दुकान बंद करून आमी येतलो वयतलो घरा
आणि तेन्ना आमी ते ओल्ड मिस्टडी कडेन आमी ते लोक भरलेले आमी पयले आमी वॉल्त मारून पोत्तन येयले आनी हांव गाडयेन भितर गेले ते पळोवपाक कितें सोराची बॉटल कितें मेळटा कित्याक तो भायर आसलो तो एकटो भायलो तो खूब टायट आसलो आनी मागीर आमी आयकलो ते मेलबर्नचे पालू ट्रॅव्हलरचे घरा फुडें ते कोणाची गाडी नो एंट्री आसले तेजेर गाडी येवन ठोकले आनी मागीर आमी येयला हांगासर चॅक करपाक आनी मेलबर्न कोणाक भुरगे धाडले आमकां आनी ते दाखयले आमकां येवन की गाडी आसा आनी आमकां ती एक तेजी एक व्हील कॅप गावलो ते वायट MH गाडी म्हणून आनी ती गाडी आतां ओल्ड म्युनिसिपालिटी कडेन ते दोनी टायर फ्लॅट आसा आनी ती गाडी बी थंय आसा हांव गाडयेन भितर सरलो पळोवपाक कितें बाटली कितें मेळटलो सुराची बाटली कितें म्हाका फक्त उदकाची बाटली गावलो पूण तो चेडो खंय हांगा आसा तो हिंदी उलयता मेलबर्नचे चेडो कोण तो कामाक आहा तो सांगता ते 4 जाण आसलो गाडयेन आतां पळयलें जाल्यार आमी गेले तेन्ना गाडी मेळ्ळी आमकां तेन्ना एकटो आसलो पूण भायर आनी तो सारको टायट आसलो आनी मागीर हांव गाडयेन भितर आसतना तेन्ना पब्लीक भायर आसलो तांकां पब्लिकान ताका सोडून दिले बसपाक खंय गेले कोणाना आतां ते खंय गेले पुलीस सोदता घेना नको पूण आतां ते पावला हांगसर मेळोंक ना कितल्या गाडयांचेर मारीत गेलो ते आतां पालूचे फुडें एक गाडी आसा ते मारले आनी हो गाडी हांगा आसा तुमकां पळोवंक मेळटलें आनी तेजी हबकॅप हांगा आसा ह्या फाटल्या गाडयेचेर मारली ताणें हेजी मारली सायडीक मारली नो एंट्री आसा ओके पालूचे बिल्डिंगाचे फुडल्यान हांगा नो एंट्री ते थंय नेल्या गाडयेर मारली आतां कितें थंय गाडी ते ओल्ड म्युनिसिपालिटी कडेन आसा आनी दोनी फुडल्यान टायर फुटलेले आहा फुटलेल्या फुल्ली ड्रंक आहा कंप्लीट ड्रंक आहा फुडें आनी ड्रंक तेजी ड्रंक जावपाक जायना तितले ड्रंक आहा तो अच्छा आनी दुसरें कितें ते सांगता 4 जाण आसले पूण आमकां दुसरे एकटो मेळना हांव तेन्ना गाडी भितर सरलो एकटो आसलो दारा कडेन आनी बाकीचे खंय बाकीचे कळना आतां पावलो खंय गेले कांय खबर पूण ना असले 4 जाण आसले आमी पळोवंक ना ते कोण पालूचे कामाक आहा ते मेलबर्न तेची कामाक आहा ते सांगता 4 जाण आसले गाडयान आनी ते ठोकून गाडी रावंक ना तशीच गेले नमस्कार सध्या परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन तुमच्या समोर हांव येयलो आसा आतां आमी सध्या पावले आसा म्हापसा पावलू गॅरेजी कडेन जो रस्तो पावलू गॅरेजी कडल्यान डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडल्यान जो म्हापसा कोर्टा कडेन वयता त्या रस्त्याचेर सध्या आमी आसा आतांच आमकां थोडो वेळ जालो हांगासर एक खबर कळ्ळी की ब्रेझा महाराष्ट्र पासिंग जी गाडी जी आसा ही ह्या रस्त्या वयल्यान नो एंट्रींतल्यान येयली आनी हांगासरल्यान म्हाज्या फाटल्यान एक तुमकां 4 व्हिलर दिसता त्या 4 व्हिलरीचेर तेणें थंय धक्को सायडीन मारलेलो आसा ह्या हेतून ही गाडी जी आसा ही सायडीच्यान डॅमेज जाल्ली आसा जी ब्रेझा MH रजिस्ट्रेशन गाडी जी आसा ही ह्या रस्त्या वयल्यान फास्ट गेली आनी फुडें जो एक डिवायडर आसा त्या डिवायडराचेर तेणें मारलेली आसा आतां लोकला कडल्यान आमकां कळ्ळें की हो जो ड्रायव्हर जो आसलो पळय तो फुल्ली ड्रंक आसलो अशी इन्फॉर्मेशन सध्या आमकां मेळिल्ली आसा जेन्ना त्या डिवायडराचेर तेणें गाडी मारली त्या टायमार तेचे दोनूय टायर जे आसात हे पंक्चर जाल्ले रायट सायडीचो टायर जो आसा फूल ब्लास्ट जाल्लो तर लेफ्ट सायडीचो टायर ताजो पूर्णपणे पंक्चर जाल्लो आसा तसोच तो दोनूय टायर पंक्चर आसतना सुद्दां तो तसोच म्हापसा कोर्टा कडल्यान सकला देंवलो आनी सायडीन ज्यो गाडयो ज्यो आसा पळय तेंचेर तो मारपाचो प्रयत्न करतालो पूण इतलो स्पिडीन आनी फास्ट आसलो की लोकलांनी ताका दुबावीत म्हणून थंय आडयलो आनी विचारपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार तेणें कांय उत्तर दिवंक ना तो उडवा उडवीची उत्तरां दिवपाक लागलो लोकलांक कळ्ळें की हो फुल्ली ड्रंक आसा म्हणून फुल्ली ड्रंक आसल्या कारणान तो गाडी सायडीक घेता तेणें मुटलें आनी गाडयेन बसलो आनी परतून तेणें फास्ट गाडी स्पिडीन व्हरपाचो प्रयत्न केलो लोकल तेज्या फाटल्यान आसले आनी जेन्ना ओल्ड म्हापसा म्युनिसिपालिटी कडेन जेन्ना पावलो तेन्ना सायडीक त्या लोकलांनी ताका आडयलो आनी तेजी गाडी थांबयली इतल्यान तो गाडयेंतलो देंवलो लोकांनी ताका जाप विचारली की तूं पावताय कित्याक म्हणून पूण तो लोकांचें आयकनासलो आनी थंयसून आतां लोकलांनी ताका सद्या ताब्यान दवरलेलो आसा आनी म्हापसा पुलिशेक कॉल केलो म्हापसा पुलीस आतां रोखडेच घटनास्थळी थंय पावली ताका आतां धरून आपल्या कस्टडीन सद्या व्हेल्लो आसा आतां हो जो ड्रायव्हर जो फुल्ली ड्रंक आसा पळय ब्रेझा गाडीचो तो सद्या म्हापसा पुलिसांच्या कस्टडीन आसा जेन्ना आमकां कळ्ळें की तो फुडें सगळ्यो गाडयो मारीत येयला म्हणून जेन्ना आमी स्पॉटाचेर पावले की एक्झॅक्ट कितें जालें तेन्ना आमकां कळून येयलें की पावलू गॅरेज आसा थंयसर तेणें एका गाडयेचेर मारलेली आसा थंयसून तो फुडें जे डिवायडर आसा त्या डिवायडराचेर
रस्त्याचेर मारून तो तसोच म्हापसा कोर्टा कडल्यान सकलात देंवलेलो आसा अशी इन्फॉर्मेशन सध्या आमच्या मेरेन पावलेली आसा. जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां ह्या ड्रंक ड्रायव्हरा बद्दल मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमचे मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गो खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.